Biri Biri Paws Season 2 sponsored by वीक्षकांक प्रणाम आणि बेरी बेरी पाव सीझन टू आयच्या आंकड्याक तुमकां समेस्तांक मोगासो येवकार. आयचो आंकडो विशेष कित्याक आज ह्या सीझन टूच्या ग्रँड फिनालेक वेतल्यांची नावां आमकां कळटली. आमकां समेस्तांक जिणी सारूंक एक वृत्ती एक काम जाय जाय आनी तातूंत जावन इल्ले पयशे आमी कमयता. पूण जर तर आमची वृत्ती जिणी कशी सारची म्हणून आमकां शिकयता, आमची प्रवृत्ती वा हव्यास कितें आसात तें आमकां जिणी कित्याक जिये जाय म्हूण शिकयता आनी ते हव्यास जावंक बरो कला नाच पदां आनी कविता. आज थोड्यो नव्यो कविता तुमच्या मुखार सादर जातल्यो आनी ह्या कार्याक पयल्यान पयलें आमचे वरेणार जावन आसचे मानेस टायटस नरोना आनी मानेस मेल्विन रॉड्रिगस हांकां आमी येवकार मागता आनी आमच्या सर वीक्षकांक स्वागत म्हणून आयच्या आंकड्याच्या पयल्या स्पर्धेकाते विशीन आमी वेता. सीझन टू मुखली मोगाची कविता आवयच्या मोगा विशांत. एक सांगणी अशी आसा की एका आवयक 10 जण भुरगीं आसल्यार जड जायनात थंय. कशें कन तरी ती त्या भुरग्यांक पोसता मोग दिता. पूण त्या 10 भुरग्यांक आवय उतर प्रायेक पावल्या उपरांत एका आवयक पळोवंकय कस जातात खंय आनी खंयच्याय प्रायवंताच्या आसरांत दवरची परिस्थिती. आवय विशांत ह्या बोगणा विशांत मुखल्या कवितेंत आमी आयकुया आनी ही कविता सादर करूंक हांव मुखार आपयतां जेन्युइन क्रास्ता. सीझन टू कवितेची नाव असा मुझी माय. कवी वल्ली क्वाड्रस. खटयतलो तिका हांव जल्मच्या दिस. मुझो खटो सोसुनी हसून म्हाका आरयतली मुझी माय. म्हाका जम दित आसता तिने बोगची दूख समजून. सगळ्यांक ती रडून सांगतना म्हाका कीस दिवन ती दूख गुपीत आसूं म्हणटली मुझी माय. म्हाका पाळण्यार न्हिदावन आपली स्वप्नां धलयतली. आपल्या काळजाक ताळो करून म्हाका गाणां गायतली मुझी माय. भुरग्याक म्हाका हांडीर धरून फत्राच्या रस्त्याचेर ती चलतना बोट दंटून फुटलेली तिचे रगत कापटा पालवान लू पुसतली मुझी माय. मुझी बोट धरून म्हाका सोलोंक शिकयत आसतना उतप्रायेर म्हजो हात धरतलो म्हजो पूत म्हणटली मुझी माय. इस्कॉलाच्या परिक्षेनी हांव फेल जावन घरा येताना सगळो गांव दड्ड म्हणटना पूत म्हजो बुदवंत म्हणटली मुझी माय. इस्कॉलाची भुती दिताना पूत आयस कँडी खावन दी म्हणून बाबाच्या बल्साचे पयशे सोरून गुप्ती म्हाका दितली मुझी माय. पावसान म्हाका सत्री दिवन स्वता ती भिजतली. शेळी तापान न्हिदलेल्या म्हाका वेंगोन ती पोशेताना आपलो ताप लिपयतली मुझी माय. पेज म्हाका दितली नीस ती पियेतली. नीस म्हाका दिल्या ती उदक पियोन न्हिदतली. आपल्यास कापटाक पिंजून म्हाका फेस्ताक नवी मुस्तायकी शिवयतली मुझी माय.
काजळ जांभाईले घर हाडताना आपले बिछाने सुनेक दिवनो दरनी चेरू मांद्री सोडोनो कितें सुपुरपूर नसत निताली मुची माय मुच्या भुरग्यांची आया जावनो तंका नानयतली खावयतली तंका उलोंग सोलोंग शिकयतली मुई सहित साबानस चेपरी पळयतली मुची माय मुची नवी कोटरी जाताना कोटरीन सुवत नतली म्हणून आपले उत्त प्रायर सहित प्रायस्तांच्या आश्रमाक गेली मुची माय आपले आवक झरवून तिने जिवीत मुचेर करसिले तिच्या नालायक पुताचेर हांव बरोवंक बसला कविता तिचे बरी कोणच असली ना तिस्स मुजी माय तिस्स मुजी माय देव बरे करू सायकल बॅलन्स शिकोंक वर्सांक काडतलो मनीस एकत्र पटी सायकल सवारी करूंक सुरू केल्यार कशें जाता तशी आसा गजाल आतां कोण नर्वस म्हणल्यार सामको सवाल बरें कविता कशी जाली बरें नार सांगतात जेन्युइन yes, बारी जेन्युइन असली कविता कितले सोबीत करून प्रॅक्टीस केले गो बाय तुवें इतली लांब आसा आनी पूत खंय तावन सुरू जाता पोटान तावन सुरू जाता निमाणें ऑलमोस्ट आश्रमांत मरता म्हणून पळयता आनी तितल्या लांबायची कविता तितली बरी करून बाय पाठ केल्याय हुशार आहे की म्हण तूं शिक्षण न्हय जालें तुवें 3% कितें मीस जालें म्हणून रिवॅल्युएशनाक घालूं ना ना घालूं येतले आनी नेक्स्ट टायम घाली जायत आमकां 10 फस्ट पीयूसी आनी सेकेंड पीयूसी ओट्टू केल्यार 97 जाता तुजे 97 ताका एक एका सब्जेक्टान मेळ्ळ्यात म्हजे धावेंत 3 सब्जेक्ट ओट्टूक मेळ्ळो न्ही 96 मस्त बरी खंय प्रस्तूत केल्याय तुवें बरी कविता सिलेक्ट केल्याय आनी मस्त हुशार जालें तूं सुरूच्या पटी पळयतालें नर्वस दिसतालें आतां तुजे उलोवंक म्हाका नर्वस जाता गेले न्हय व्हेरी गूड मुखल्या दिसांनी आनी की हे जे ऑल द बेस्ट फस्ट क्लास जाला वी आर व्हेरी हॅप्पी तूं म्हळ्यार तें नर्वसनेस वेता न्हय तुजे तावन तें पळोवंक तूं खुशी जाता बेळाची भास ती ते भासपूट इट्स अ डिफरंट डायलेक्ट हर एका गांवांत 30-30 किलोमिटराक एक पटी बासपुटां बदलतात हांगा उलयले बरी उडपी उलयनात उडपी उलयले बरी कुंदापुरना कुंदापुराच्या बरी वय तशें ना पूण तुजी दुसरी पूण तुका तातूंत तें एक नर्वसनेस आसूंक तुज्या कारण आसूंक पुरो भाशेची गजाल आनी म्हण दिसता पूण तुवें ती प्रस्तूत केल्ली रीत बायपाट केल्ली रीत सांगिल्ली रीत व्हेरी गूड थँक्यू एक गजाल आसा जेन्युइनाक हांव शाबास कितें म्हणटा म्हणून एक गजाल तुमकां सांगू ना हांवें आमच्या ह्या सेमी फायनल राउंडाक जेन्युइनाक आमी रिजर्व कॅटेगरीन दवरलें आनी तें सेमी फायनलाक आयलां म्हणून हे सेमी फायनल राउंड रेकॉर्ड जावच्या 3 दिसां आदीं मुसुरी ताका सांगूं नासले मागीर एकली चली अक्रेच्या गडये येना म्हूण सांगिल्ल्यान जेन्युइनाक विचारलें तूं रिजर्व कॅटेगरींत आसा वायल्ड कार्ड एंट्री जावन तूं भितर येताय तुका आमी चान्स दिला तूं येशी गी म्हणून ताणें तक्षण म्हजे कडेन जायच म्हळें 3 दिसय नात आनी 5 या 10 मिनटां भितर 2 अत्युत्तम कविता ताणें विचल्यात तें सिलेक्शन करची रीत आसा पळय म्हाका भोव आवडली म्हणटा आसतना तें अशें कांय न्ही अप्रूप अशें चली न्हय म्हूण म्हाका भोगलें ताणें पयल्या राउंडान एक कविता वाचली जयरा निगाची म्हाका उडास आसा ती भितोरी कारकुळान तर्जन केल्ली वय भितोरी कारकुळान फस्ट राउंडांत जयरा निगाची ती कविता ताणें 5 मिनटांनी म्हाका धाडल्या आनी ही कविता इतली लांब कविता ताणें धाडल्या मात्र न्ही ह्या एका ऑडिशन ह्या एका रेकॉर्डिंगा वेळार दोनी कविता एक कडेन दोनी कविता हांव सांगता एक कडेन ताणें एक उतर तिशी निशीनी हालूं ना एक इतली लांब कविता 3 पानांची कविता कोणीय विचूं ना म्हाका दिसता इतली लांब कविता ताणें सगळी पयलें जावन अखेर पर्यंत हांव ताका शाबास म्हणटा आमकां तुजे जावन कितें एक कोंकणी असो फुडार बरो आसा हें तूं आमकां एक दिसताय मुखार लास्ट टायम तर ह्या आस्त आमच्या कोंकणीच्या आस्त म्हणून म्हाका भोगता हांव दुसऱ्यांक ल्हान करिना अशें सांगून दुसऱ्या कोणाय पार्टिसिपेंट्सांक ल्हान करिना पूण ताचे ते एका प्रदेशांतावन येता थंय कोंकणीचो बोवार खंयच्यान म्हणून असो आमकां जी सुविधा आसा मंगळुरांत आनी हेरे कडेन तसली सुविधा ताका ना
त्याग वन्ना जाल्यार तितलें प्रयत्न करून तें येता पळय आनी तितली एक चान्स संदी मेळ्ळी सोडी नासता ताणें तें वावका झंपय मारून घेतला आं तें तेंकां शाबास म्हणटा आनी ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी बरी कन सादर केल्या इतलें बरी कन सादर केलें आनी एक मेळवे आतां पळोवंक गेल्यार एक्चुली कासरगोड वाराडांत बेळा तसल्या गांवांनी तूं कोंकणी चड फुलते आसा आमी खंय कोंकणी कोंकणी म्हणटा तेंची पुरा भुरगीं कोंकणींतल्यान पयस येता आसात त्या मदें आकाशियातान डेलड्रिडा जावं दी डॅनिका जावं दी येतात परतून कोंकणे खातीर इतले बरे करून प्रेजेंट करतात म्हणली गजाल रियली खुशयेची कित्याक म्हळ्यार सिटीची भुरगीं येनात ती येतात आनी कळ्ळें आतां ती एकलें दाक्तर जावंक भायसरलां एकलें इंजिनियरींग जावंक भायसरलां पूण कोंकणीच्या फाटल्यान येतात न्हय ती केदी व्हडली गजाल मस्तू जाणा भुरग्यांनी अशें ये जे आनी बेळात आसल्या गांवांत रियली फुडार आसा आनी आय वी गॉट टू रेकॉर्ड दीस हांव तें काल्याक लोकांक कळा जे म्हूण सांगता म्हळ्यार हीं नांवां बिकॉज रियली समथींग रियली नायस टू नो त्या देखून एक हांवें हें दवरून सांगलें की बेळातान डिरेक्टरूच ह्या शोचे बेळातान आसात म्हणटा तें एक तुका प्रेरण आनी एक नर्वसनेसाची गजाल हांगासर आमी संवाद मोग दिता की म्हज्याच जिवितान घडिल्लें की म्हजें पयलें स्टेज अपियरन्स फॅन्सी ड्रेस इजियस्ट कॉम्पिटिशन कित्याक तांतू उलोवंक ना एक वाघ असो वेस्ट दिलो क्लासींत ऑडिशन करतना वाघ भोव मारतलो ताचे उपरांत इंटर स्कूल कॉम्पिटिशनाक म्हाका धाडलें वाघ असो वेस्ट शिमटी आनी पुरो घालून रेडी रावला नंबर आपयतना मम्मी आसली हरी बरींत पयलें काम म्हळ्यार म्हाका उकोन स्टेजी वयर दवरिचें आसलें त्या आमसरांत वाघाची शिमटी कुडके जाली आतां मस्तो अर्जंटर आसा परतून चिडकावंक आनी पुरसत ना शिमटीनांतलो वाघ स्टेजीक व्हरून सोडलें आनी म्युजीक प्ले केलें एक दोन मिनटां घालूंक मात पूण हांवें तकली उकोन पळयतना जॅम पॅक्ड हॉल 1000 की सोड लोक तितलो लोक हांवें जल्मान पळोवना आनी फस्ट टायम हांवें फ्रीजींग ऑन स्टेज म्हळ्यार काले म्हण एक्सपिरियन्स केलें दोन मिनटां तटक फ्रीजींग ऑन म्हळ्यार कोणी येवन तुका मारले रे तुका कशें रियॅक्ट करचें म्हूण कळना फातूर जावन हांव रावलो ताचे उपरांत म्युजीक तांकां तांचें पेशन्स सुकलें म्युजीक ऑफ केलें परतून वाघाक ओरून तिशीन ओरून मम्मीन थंयच दिल्यात दोन म्हाका ती स्टेज पफॉमर तिका मस्त एक्सपेक्टेशन आसलें आनी मम्मीन म्हळ्यार की सो तुका स्टेज फियर लोकांची भिरांत आसा तुवें जिणी बोर इन्सिक्युरी जाय म्हळें हांवें कालें सांगल्यार सज जाता खंय सो हांव म्हणना ना की ताचे उपरांत हरी एक प्रायज म्हाका मेळ्ळें म्हणून पूण हांवें गेल्लीं कॉम्पिटिशन्स ही हांवें चूज केल्लें ऑक्युपेशन टिचर जावंक पुरो एमसी जावंक पुरो पूण हांव सदांच जावन स्टेजीरच आसता आनी आज ह्या शिमटीनांतल्या वाघाक कविता ट्रस्टान आनी स्टानी बेळा सरान आनी दायज वर्ल्डाच्या वेदीर रावयलां तर तुका ह्या प्रेयर हाजे की दावांट्यांनी कॉन्फिडन्स आसा सो तूं आनीकय मुखार पावतले म्हणली आमची पात्येणी आनी आमी तुका स बेस्ट विशेस दिता बरें जावं देवा सीजन 2 कवितेचें नांव मन मोगा बरोवपी माया मुरस्कर रात जाता तसो जीव घुस्मट्टा रात जाता तसो जीव घुस्मट्टा तूं पयस गेल्ल्यान तुजी याद येता तूं पयस गेल्ल्यान तुजी याद येता विरह मोग न्हिदेन सोंपनेवपाक विरह मोग न्हिदेन सोंपनेवपाक न्हीद म्हजी न्हिदूंक भिता न्हीद म्हजी न्हिदूंक भिता न्हीद म्हजी चोरून व्हरून तूं हुस्क्या मेकळो न्हिदता न्हीद म्हजी चोरून व्हरून तूं हुस्क्या मेकळो न्हिदता हांव आख्खी रात तुज्या यादीन सारतां फातोडेची वाट पळयत रावतां फातोडेची वाट पळयत रावतां दीस उदेता तसो जिवाक जीव येता सुर्याची किरणां आंगार पडटात तेन्ना जिवाक मातशें बरें दिसता तेन्ना जिवाक मातशें बरें दिसता हुस्क्या मेकळो श्वास घेवंक मेळटा उजवाडचो भंय म्हजो कमी जाता उजवाडचो भंय म्हजो कमी जाता मनाक मातसो तरी दिलासो मेळटा एकदांचो दीस तीन सांजेत बदलतकच परत म्हाजी न्हीद न्हिदूंक भिता परत न्हीद म्हजी न्हिदूंक भिता परत एकदां रात येता काळकी रात दाटून येता रात किडे भयांकूळ गीत गायता न्हीद म्हजी न्हिदूंक भिता न्हीद म्हजी न्हिदूंक भिता मन मोगा म्हज्या मनांतल्या मोगा तुज्या उगडासान मन म्हजें रडटा म्हाका विसरून तूं कसो हुस्क्या मेकळो न्हिदता म्हाका विसरून तूं कसो हुस्क्या मेकळो न्हिदता म्हजी न्हीद म्हाका परती दी म्हजी न्हीद म्हाका परती दी म्हजी न्हीद म्हाका परती दी देव बरें करूं
ही असली कविता रिद्धी केकर हाची आणि आम्ही अभिप्राय जणा जाऊया आमच्या वरयणारांची. रिद्धी, आणि तुझो एक ताळो या कवितेक मे बी असला कवितेकच बरो सूट जाता. तू अत्यास रितीन सांगताय, युअर व्हॉइस इज लिटल डिफरंट दॅन आदर्स. तर कसा हाका जे तुझी नीद, नीद म्हजी न्हिदूंक भिता, न्हिदच न्हिदूंक भियेता तें बी येना. पळय कवी कसो सांगता, न्हीद न्हिदूंक भियेता, मागीर म्हणटा म्हाका विसरून तूं कसो हुस्क्या मेकळो न्हिदता, म्हजी न्हीद म्हाका परती दी. तितलेंच, शी इज नॉट आस्किंग द पर्सन टू कम बॅक, तूं ये परतून म्हाका व्हर म्हज्या सांगाता राव, नथींग. मनशाक न्हीद कितली गरजेची म्हणा ती मोगाच्या की चड गरजेची आसतली, नीड न्हे, बेजीक बेजीक नीड न्हे. हय, आनी अशें म्हणटा सगळी कविता बरी करून प्रस्तूत जाल्या, म्हाका बारी बरी लागली कविता, तुजी प्रस्तुती तितलीच बरी लागली. नलवी बाब कितें म्हणटा पळया. थँक्यू सर. रिद्धी, हांगासर न्हीद म्हाका परत्यान दी म्हळ्यार परत्यान तूं फाटी ये म्हणलो सर, परत्यान तूं फाटी येयल्यार मात्र न्हीद म्हाका पडूंक सादे आसा, समाधान मेळूंक सादे आसा म्हणलो सर. न्हीद म्हाका फाटीन दी म्हळ्यार त्या अर्थानच आसा कोण ना, आनी तुजो वेगळो अर्थय करयेत, न्हीद म्हाका फाटीन दी पूण ती तशी येवंक जायना, ती ताका काळच वखात, काळ वसोंक जाय, काळ सरोंक जाय. विरह मोग असो हर एकल्यांच्या जिवितांत घडटा, कितें म्हणटात लग्ना उपरांत घडटा, लग्ना पयलींय घडटा. मोगांत आशिल्ल्यांक हे प्रवळवळे आसतातच. तसली एक कविता ही, आनी कांय थोडीं उतरां सोबीत सोबीत करून विणल्यांत, ज्या देखून ती आयकूंक खुशी जाता. जशें टायटस सरान सांगिल्ल्या बरी, न्हीद म्हजी न्हिदूंक भिता, ती ती वळूच सुंदर आसा, सोबीत आसा. म्हाका बरी लागली तुजी सादरपण, बरें लागलें. कांय मोद्या कडेन तिसऱ्या कडव्यान चवथ्या कडेन येताना तूं मातशें हलल्या बरें दिसलें म्हाका, कशें उतरां खातीर गी कितें गी अशें म्हाका भोगलें. पूण तें सुरूच्या दोन कडव्यांनी आनी निमाण्या कडव्यांनी सारकें आशिल्लें. मोद्यां खंय गी तूं सवकास जालें, इल्लेशें रावो इल्लें बरी स्लो जालें, कितें गी उतरां खातीर राखतालें कोण ना अशें म्हाका भोगलें. हांव कांय चुकोन ना म्हजी अशें चिंता. पूण अशें ओवरऑल तुजें सदरपण फस्ट रावंडांत भोव उत्तम आशिल्लें, ताचें तितलें फावना, ह्या रावंडांत तितलें फावना, पूण बरें जालां, बरें जालां. थँक्यू सर. म्हणजे एक सवाल आसलें की न्हीद सोपणां इंटर रिलेटेड सांग ती. सुशेगात न्हिदूंक गाड न्हिदेंत आसतना पळोवन सोपणां ती न्हीज सोपणां गी, वा न्हिदोंकूत सोडिनासतना दसून दोळे उक्ते करून आमी पळोवन सोपणां ती न्हीज सोपणां. दोळे उक्ते करून पळोवच्या सोपणांक अचिव्हमेंटाचे तान आसता, ती कली आसूंक पुरो, वॉट एवर, पयशे घरचे आसूंक पुरो, सक्सेस आसूंक पुरो, पॉलिटिक्स सगळ्याचे आसूंक पुरो, बिजनेसमॅन कवी जाय जे बरे जे सपना ती पुरा दोळे उक्ते दवरन. आनी न्हिदेन पडचे सपनां आसात, आमी ताका दुसरे दुसरे अर्थी दिता, ते आसात घेवन आमी म्हणल्या भशेन जाता न्ही की एक क्लॅरिटी ना, बट तुवें खंयचें जिवितान पळोवं न्हय तें तुका सपन मेळोवंक पळोवंक साधना, सपन पळोवंक साधना. तुवें एक पटी म्हणून पळयलो जागो ते इन्सिडेंट काले म्हणून आसताच, तुवें पळोवंकच नातले जागे तुका सपनां देता म्हणटाय न्हय, तशें कांय ना. आमी सगळें आमचें जिवीत कितले की जागे पळोवन आसता, सगळें रेकॉर्डांत आसनात पूण मतींत आसतात, सबकॉन्शियस आसतात आसतात, ओके, हार्ड डिस्कांत आसतात. तूं खंयच्या सपनां ती आमी पळोवंकूच नातलो जागो सपनांत आयलो म्हळ्यार ना, थोडे पटी दोन चार जागे एक मेळोन कॉलाज तशें तुका एक जागो दिसता, हय, तातूंत तुका दिसता काल म्हळ्यार एकच पटी हांगा दिसता तेंचो दिसता, तर सांगता म्हणजे एक नवो जागो क्रिएट जाता. पूण तें पळयनातले खंयचेय गजाली सपनांत येनात, विच आर नॉट सीन, यू कॅनॉट बी, सकाळी थोडे उठ्ठना थोडी सपनां उडास आसतात क्लियर, चडावत सपनां उडास आसना, कारण की एक रफली एक तशें आसता, ती सो पावर जावंक पुरो. मस्तपटी आमकां आमी एच्यू करूंक जायनातल्यो, आमची सपनां आखेर जायनातली आसात, ती सपनां दिवची आसतात. उपच्यो गजाली दिसतात थोडे पटी, सपना विशीं चडीच स्टडी करूंक जाय जाल्यार सिग्मंड फ्रॉयड असो बूक वाचूंक जाय, आनी तो एक सोशियोलॉजिस्ट तशें मनशास्त्र सायकॉलॉजिस्ट आनी सोशियोलॉजिस्ट दोनी, आनी म्हळ्यार तो एक ताका एक कारण दिलां, ताणे भोव आपुरबायान ताचें संशोधन केलां. आनी आतां हांव सर न्ही ड्रिम्सा भशेन तसोच बूक हांव चिंता, ऑथेंटीक ऑथेंटीक रिसर्च म्हणल्यार बरें आसा. बरें, देव बरें करूं रेडी तुज्या कवितेक. थँक्यू.
सीजन टू तोडेपटी आमचं बद्द वैरी दुस्मान म्हणून कोण चिंता ताचे वैरी मोग जावची साध्यता असता ससू मायांनी सून म्हणत असताना पहिले मोती घेऊनचे झगडेंच खंयी अप्रूप मोगाची दृश्यांत असतात. एक सुनेक आपल्या ससूमायेची इतकी विरारय जाल्ली की तिका मस्त प्राय जाल्ली आणि ती सून तिच्या कुटुंबात एकलो दाखतेर आसलो खंय आणि ती दाखतेरा वचून म्हणाली म्हाका खंयसू म्हणी एक पावडर या केले स्लो पॉयझन टाईप अर्दी आणि हांव ससूमायेची विल्हेवारी करता एकच पटी कालेन केल्यार सगळ्यांक कळटा म्हणून. आणि ताणें कळलो की पावडर दिवन म्हणालो खंय हरये करा ती दुदांत घालून दी जाय पूण एकच पटी वचून तुवें तें दूद दिवंक सुरू केल्यार इतले दीस अपरिचीत आसली सून आतां कशें म्हणून तिका डावट येता. तुवेलें मोगान सगळे दीस तिचे संगता तिची सेवा कर मागीर दी जाय एक चार पांच म्हयन्याच्या भितर काले मणी इफेक्ट जाता म्हणून तशेंच केलें. मोगान उलोवंक सुरू केलें आनी हाणें बदलतना ससू मायी बदलूंक सुरू केलें आनी संभाशण अशें अशें जाताना 3 म्हयन्या भितर सुनेचेंच मन बदल्लें आनी पुर्तून दाखतरा लागीं धांवन आयली खंय ना हें प्लॅन कॅन्सल करचें बरी दिसता म्हाका म्हजी ससू माय म्हाका जाय जे हें आतां इफेक्ट उणें जावचें बरी कालेमणी कशी गे तूं ऑलरेडी हांवें 70% पॉयझन दिवन जालां म्हणाली खंय दाखतर तिजो अंकल म्हणालो खंय हांव साकरी सोपिटो मात्र दिल्लो दिल्लें हांवें कित्याक म्हळ्यार म्हाका गुत्त आसलें एक पटी सळावल आनी मनोभाव बदलले तक्षणा दुस्मानकाय आपआपी मोरता म्हणून मोगाची असली काणयो आसात. बरें मुखार आमी हांगासर कविता सादर करूंक आपयतां गोंयतावन आयल्या महिमा कवळेकर. सीझन टू कवितेचे नाव दुवाळे कवयत्री नूतन साकरदांडी. मजा रंध्रा रंध्रात हे कसले चल्ल्या सुवाळे मजा रंध्रा रंध्रात हे कसले चल्ल्या सुवाळे तुज्या नदरेचे रे लागल्यात म्हाका दुवाळे. पेट्टा हांव कणा कणान पेट्टा हांव कणा कणान शिरशिरतात शिरंतरा पेट्टा हांव कणा कणान शिरशिरतात शिरंतरा दर्याची गाज काळजात उसळटना मनालारा. पोरसांतल्या मोगरेक रे निकतेच येवंक लागल्यात कळे पोरसांतल्या मोगरेक रे निकतेच येवंक लागल्यात कळे तुज्या नदरेचे रे लागल्यात म्हाका दुवाळे तुज्या नदरेचे रे लागल्यात म्हाका दुवाळे. उदेंतेचे वादळ जाला सुर्या देव लामण दिवो उदेंतेचे वादळ जाला सुर्या देव लामण दिवो अमाशेच्या नखेत्रांचो आज कळटा अर्थ नवो. मना खोल गर्भकुडीत एक फुल्ला साळका तळे मना खोल गर्भकुडीत एक फुल्ला साळका तळे तुज्या नदरेचे रे लागल्यात म्हाका दुवाळे तुज्या नदरेचे रे लागल्यात म्हाका दुवाळे. वाट सगळी फुल्ल्या कुडीक फुटल्या कोमरी वाट सगळी फुल्ल्या कुडीक फुटल्या कोमरी जळी मळी चान्न्यांनी जीण जाली कस्तुरी. श्वासाश्वासात किल्लतात उजवाडाचे मळे श्वासाश्वासात किल्लतात उजवाडाचे मळे तुज्या नदरेचे रे लागल्यात म्हाका दुवाळे तुज्या नदरेचे रे लागल्यात म्हाका दुवाळे. जीण तुवेन ओपल्या म्हाका तरी दोळ्यात कसली दुखा जीण तुवेन ओपल्या म्हाका तरी दोळ्यात कसली दुखा सुख तुवेन इतले दिला तेंच जाता सोसना म्हाका. कोणाच्या तरी वाटे कडेन आतां पासून लागल्या दोळे कोणाच्या तरी वाटे कडेन आतां पासून लागल्या दोळे तुज्या नदरेचे रे लागल्यात म्हाका दुवाळे तुज्या नदरेचे रे लागल्यात म्हाका दुवाळे. म्हज्या रंध्रा रंध्रात हे कसले चल्ल्या सुवाळे म्हज्या रंध्रा रंध्रात हे कसले चल्ल्या सुवाळे तुज्या नदरेचे रे लागल्यात म्हाका दुवाळे तुज्या नदरेचे रे लागल्यात म्हाका दुवाळे. देव बरें करूं. महिमाची कविता कशी लागली आमच्या वरेणारांक महिमा हय सर पण कितले सुंदर जाता पण हांवें तुका पयलेच्या सिजनांत आनी सांगल्या उपरांत ते हाय पिच्चर जावन तुवें स्टार्ट केली जाल्यार तुजो म्हळ्यार लो वॉयस मस्त अस्कत आसलो वॉयस आसलो आतां भोव भायर येता तो आनी आयकूंक इतली खुशी जाता तुका इतलो बरो सुंदर ताळो आसा तो आयकूंक आमकां छंद लागता.
हें प्रयत्न तुम्हें कंटिन्यू करी जाए आ मुखार सदर करता आसताना खं जर हंगा जा उदी या हेर कडेन जाऊ दी ह्याच ताळ्यान ह्याच पिक्चराचेर तुवें सादर करी जाय कविता. सुंदर लागली म्हाका ही कविता नूतन बाई साकरदांडेची आमच्या मोगाची कवयत्री ती कविता ट्रस्ट असो मतयास कुटाम पुरस्कार तिका लाभला नूतन साकरदांडे. आणि ही कविता कविता ट्रस्टाच्या यूट्यूब चॅनलाचेरही मेळटा तिनेच सादर केली आमकां आयकूंक मेळटा. आणि तुवें ते तुजे नदरेचेर लागल्यात म्हाका दुवाळे म्हणटा आसतना आमकां आयकूंक इतलें छंद जाता कानाक इतलें छंद लागता वय आमकांय दुवाळे लागता तुका मात्र न्ही आमकांय दुवाळे लागता. कसलो अर्थ सर दुवाळे शब्द असो हांगा तसो मग ताचो नदरेचेच लागल्यात म्हाका दुवाळे म्हळ्यार ताका पळोवनूच राव्या तुजी नदर म्हजेर पडून दी म्हणा. पळय हांगासर एक भोव अपुर्बायन एक आसा जीन तुवें ओंपल्या म्हाका तरी दोळ्यान कसली दुखां पळय तें अपुर्बाय रायलां सुख तुवें इतलें दिलां तेन्ना सदां सोसना म्हाका पळय तुवें सुख चड दिलाय म्हाका हांवें आशिल्ल्याचें की चड सुख दिलाय तेंच सोसना म्हाका म्हणचें आसा पळय भोव सुंदर आयलां म्हळ्यार आमी सदांव मोग म्हणटा वेगळे वेगळे रितीन पळय असलो मोग चड मोग चड जाल्ल्या भशेन कोणी आयकूनचें आमकां मेळचें कमी उणें मेळचें मोग चड जाला हांगासर मोग चड जाल्ल्या मोगा विशीं कोणाचे की दोळे लागल्यात कोणाचे तरी वाटे कडेन आतां पासून लागल्यात दोळे पळय तुजे नदरेचेर लागल्यात म्हाका दुवाळे दुवाळे म्हणटा एक आशा जावची आसा पळय आशा जावची परत्यान परत्यान तुका पळया म्हूण जावचें. मागीर ती गजाल आसा न्ही खंयच्या व्यक्तीक आमी मस्त चड मोग करता ताजे तावन इल्लें चडच दूख मेळटा खंय म्हणून तें तुमकां म्हळ्यार एकच तो जावन मे बी आमकां इनकार करतना या मे बी तो आमकां सोंड वयताना प्रायज जावन येता तशें आमी तितलें चड एटॅचमेंट आसता तितलो चड एक्सपेक्टेशन चड आसतना दूख चड खंयच्याचें एक्सपेक्टेशन कितलें उणें आसता तितलें सूख चड सूख नातल्यार एटलीस्ट दूख उणें आयल्या बारा एक गजाल पेपरांचेर आयली एकच एक वर्स की दोन वर्सां आदी उत्तर भारतान एके बायलेन डायवोर्स आवेसांनी कोडतीत आनी तेचें कारण इतलेंच आसलें म्हजो घोव म्हजो इतलो मोग करता इतलो मोग करता कांय करूंक म्हाका दिना कांय हर एक काम तो करता सांगिल्लें हांवें करता आयदनां दिवंक दिवना रांदता सगळें करता आनी असो लोक हांवें आशेवंकूच ना म्हणून तिणें डायवोर्सा विचारलें. प्रॉब्लेम कितें प्रॉब्लेम म्हळ्यार म्हाका हें जायना सोसूंक जायना म्हाका हें चड जालां तेंच सांगाय तेंच सांगलां सूख तुवें इतलें दिलां तेंच आतां सोसना म्हाका सोसना म्हळ्यार हें उकसलो मोग म्हळ्यार गीव एंड टेक आसा जें म्हणचें तेणें तशी एक काणी केटी गट्टीन मस्त वर्सां पयलीं बरयल्ली उदयवाणीचेर आयिल्ली ती साप्ताहिकान तातूं मस्त जाणां फ्रेंड्स आसतात सगळ्यांनी सांगतात आज म्हज्या घोवान म्हाका जोर केलें कोणें एकल्यान मारलें पुरपुरलो आज पियोन आयलो अशें पुरा पूण ताच्या उपरांत मागीर ताणें म्हाका इल्लें हें केलें कालें ऊ केलें देन बारी सबितकान सांबाळलें गान पळयलें म्हणून इचो नवरो कसो म्हळ्यार जस्ट ऑपोजीट तो बँकान काम करता एकच एक सांगिल्लें उतर मोडिना आनी तिणें आज मुवीक वचचें म्हळ्यार जायत शॉपिंगाक वचचें म्हळ्यार जायत हॉटेलाक जेवंक वचचें म्हळ्यार जायत सगळें की रेडी तेका सगळ्यांचे गोव मारतात जोर करतात पिवन येतात मागीर परतून मोग करतात इका मोग मात सफोकेशन जाता एक दीस ती मागीर इतलें फ्रस्ट्रेशन जाता ताचें हांव वस्तर शर्ट आनी पुरो पिनून सोडटा तितल्यार काणी आखेर वय म्हळ्यार तिका तो मिस्टर परफेक्ट वय तो तिका पुरो जाता तशें मेलविनान सांगल्या प्रमाणे ते ह्या कवितेन निमाणी गजाल आसा ती ती आसो ती काणी एका तर हांवें सांगला तशें मस्त बरी काणी ती मस्त बरी काणी आनी केटी गाटी मस्त बरो रायटर आं ही कविता दोन गजाली महिमा एक तुवें मस्त बरी आसली कविता सिलेक्ट केल्याय सेकेंड थींग ती तितली बरी करून प्रस्तूत केल्याय आनी हर एक पटी हांव पळयतां तूं हर एक पटी मुखार मुखार वेताना एक एकच स्टेप सट्टे वेते आसाय बारी बरी गजाल आनी तुजें प्रेजेंटेशन बरें व्हेरी व्हेरी प्लिजींग ताळो सांगची रीत आनी तुजें प्रेजेंटेशन तुजी प्रस्तुती अशें आमकां दिसता की हो एक एक बारी बरें करून बारी मोगान सांगलेला बरी आनी ही कविताय तितलीच बरी आसा आनी तूं कशें जाता म्हळ्यार तुका सांगून वेताना एक छंद जावन बरें एक पोदय केल्या बरें जाता कवितेच्या की चड आनी तुजो ताळो ती नॅक्स्ट पीच स्टार्ट केल्ल्यान पयले लो आसलें न्हय आतां एक एक सूर वयता सुरू करताय देखून ते आनीक चड बरी जाता म्हाका तुजी कविता सगळे बऱ्यो बऱ्यो करून करताय ही मागीरय चड बरी लागली रियली गूड रियली गूड.
थँक्यू महिमा, तू डिसाईड कर. तुका कळले कळले गो असतात म्हणटा आणि डिस्क्रिप्शन दिले ने तुका कळलो जाय म्हणून आताच चिंतूंक सुरू कर. बरं तुका सगळं बरं मागता. देव बरं कर. देव बरं करू. सीझन 2 मोगाळ दायची वीक्षकांनो, आता असा वेळ आयसो आंकडो संपवचो, पण ताजे की गरजेचे म्हळ्यार हांगा तावन मुखल्या हंताक कोण पुरा सिलेक्ट जाल्यांत तांची नावां आमच्या स्क्रीनाचेर पळोवचो. हांगा तावन तांचे पैन ह्या सिझन 2 संपयल्ल्या सरू आमच्या स्पर्धेकांक आमी तांच्या मुखल्या फुडाराक बरें मागता. तशेंच उत्तीर्ण जावन मुखल्या पावंड्याक पावल्ल्यांक आनीकय आमी ऑल द बेस्ट म्हणटा. तुमचे आनीकय श्रेश्ठ प्रदर्शन मुखल्या दिसांनी आमकां पळोवंक मेळोवन दी म्हणून आमी आशयता. मोगाळ दायजी वीक्षकांनो, विशेष घडी तुमकां सर्वांक, तशेंच कविता ट्रस्ट आनी दायजी वर्ल्डान आज बेरीबेरी पावस हाच्या कंटेस्टंट्सांक स्पर्धिकांक ह्या साहित्याच्या चारित्रीक जाग्याक आमी आपोवन हाडलां. जायत्या कोंकणी साहित्यीक जल्म दिल्लें पाळणें हें आनी हांगा तावन गेल्ले दुसरी दुसरी पत्रां ताणी सुरवातल्यांत आमच्या देशाक सुटका मेळच्या पयलें 1938 राखणो पत्र स्थापन जाल्लें आनी पयले संपादक आशिल्ले फादर सिल्वेस्टर मेनेझीस. ताचे उपरांत निरंतरी कंटिन्युअस जावन 85 वर्सां ह्या पत्रान सत उलय धर्म सलय म्हणल्या ध्येयकाल कोंकणी साहित्याची कोंकणी लोकांची सेवा केल्या. धर्म आधार बुन्याद जावंक पुरो, पूण केवळ धार्मीक विशय न्हय आसता, सामाजीक वैज्ञानीक राजकीय आनी उरले संगती कवर करचे तसले विशय फायस जातात आनी जायते वाचपी हाका आसात. ताचे उपरांत येदोळस हांगासर आमकां कळिल्ल्या प्रमाणे ह्या पत्राक नवें रूप दिल्लें 1972 हांगासर ह्या पत्राचे चवथे संपादक जावन आसले आनी 13 वर्सां संपादकपणाचें सुंकाण हातीन धरिल्ले फादर मार्क वॉल्डर आमच्या संगता आसात. ते आमचे भाग आज तांचो अनुभोग आमच्या भुरग्यां संगता ते वांटून घेतले. आनी तशेंच प्रस्तूत ह्या पत्राक एक नवें सांव हाडिल्ले, नवें रूप दिल्ले फादर रुपेश मारता ते प्रस्तूत संपादक तरणे याजक आनी जायत्या बऱ्या मनान बऱ्या उद्देशान ह्या पत्राक ताणें नवें रूप दिलां ते हांगासर आसात. आज एक अवकास आमच्या भुरग्यांक कोंकणी साहित्या विशयान कोंकणी पत्रिकोद्यमा विशयांत ह्या राखणो ऑफिसांत जाणा जावचे खातीर तर मुखार मस्त संगती आसा तुमकां ह्या ऑफिसाक आमी आपोवन उरता. आमच्या संगता तुमी येवचे. सर भुरग्यांक बरी बरी पावस पंगडाच्या सर सान्यांक, तशेंच आमचो मेलिन बाब आसा, अँकर आसा, सानी आसा आनी प्रत्येक जावन विशेष करून बापू मार्क वॉल्डर राखण्यासो कितें म्हणटात राखण्यासो राखण्याक एक लिफ्ट केल्लो एक उंचो बारलो एक आपरव्याचो संपादक ताका सगळ्यांक की हांगा गोडी बापाच्या निवासाक दिसपाच्या निवासाक राखणो दफ्तराक अमोगान स्वागत करते आसा. मोगाच्या म्हजो इश्ट मेलविन बाबा आनीक आमचो हातांचो संपादक रुपेश मागीर मनोज स्टॅनीबेळा आनी तुमी समेस्त कोंकणी मोगीनो कविनो वावराड्यानो कोंकणीच्या उदारपणा खातीर तुमकां तुमची जिणी तुमी समर्पीत करूंक तूं
मोहन के अलावा नाम चिंता अनेक कोंकणी मायेक उंच आणखी उंच उबारी जाई कोंकणी उलया कोंकणी उरया म्हणून लागी हांव परातता. हांवें संपादक पण घेतलं सुरवेर एक बूक हांवें पब्लीश केल्लो अमर कोंकणी तातूंत गोंयची हांगाची चरित्रा आटापल्या म्हळ्यार कोंकणी साहित्य चरित्रा कशें कोंकणी वयर आयली वेटकडे लेखन आसा त्या कलाच्या व्हड्या व्हडल्या कवीन बरयली साहित्यांनी बरयली गोंयच्या साहित्यांनी बरयली हा बाबली जॉर्ज आणि कोण व्हडले व्हडले हे आसात त्या ताणी पराकडे पर बरयले मागीर ताज्या उपरांत 30 बूक आम्ही रोखड्या जावन प्रगट केले थळावत कादंबरी कन्नडान म्हणटात आणि कोंकणीन कितें म्हणजे नबाला आमी नबल कादंबरी कादंबरी चक्कर व्हडल्या व्हडल्या साहित्यांची हांवें दीस प्रगट केली म्हज्या उपरांत ताणी पब्लीश केल्या मागीर शिबिरां सुमार 6-7 शिबिरां 3 दिसांची नाल्यार 5 दिसांची शिबिरां करून एकेका शिबिराक 20-30 येताले तातूंत थोडीं जाणां ल्हान भुरगीं आसलीं थोडे आसताले मारी शेणाय म्हणून एकले बेलतांगणचें भुरगें तें आतां व्हडलें हें जालां पूण तसो तें आसलें ल्हान ताचो व्हडलो भाव म्हजो क्लास 1958 आनी 1961 हांव तें बेलतांगणे येतालो सेमिनेस्ट आसतालो तें भुरग्यांक दोतोर आनी परत शिकयतालो काजाराक दोतोर शिकयतालो शिकपूर तुळू भाशेन दोतोर शिकयतालो मागीर आमचे हे आसा न्ही काय म्हणटात बूक आहात न्ही मिसाचे आनी हेर सक्रामेंत पर सगळे बुकांचे ट्रान्सलेट करचे त्या कामांत लात्या भाशेंत हांवें हाका 6 वर्सां काम केलां हांवें मागीर दुसरे तुळू भाशेन ती मिसाचे मागणी भाशांतर केल्यांत आनी कन्नडांत मागीर कन्नड एम ए केले मागीर कन्नडांत शर्मा विचारले सुमार 100 आनी 8 फिरगजांनी दक्षिण आमच्या ह्या जिल्ह्यांत उडपी जिल्ह्यांत आणि येलेकडे वचून कन्नड शर्मा सांगतात कडोरी आसलो ते कॅम्पाक सगळ्यांत आणि मागीर हे बूक कन्नडांत आणि कोंकणीन बूक भूंय सुदारान काडून आयल्या वेळार 30,000 कॉपी कन्नडांत 10,000 कॉपी कोंकणींत कारण सुमार 60 जाग्यांनी वचून आम्ही भाशणां केल्या नव्यान एक वकील म्हणजे वकिलिस्ट शिरताळी विलियम पिंटो म्हणून आम्ही भाशणां केली भाशणां आसन गेले हांव शिवमोगा गेले हांव आणि खंय नॉर्थ कॅनडा गेले हांव सगळ्यांक वचून भाशणां केली मागीर सिद्धी लोक आसा हळ्याळ थंय थंय वचून थंय 4 दीस रावल्लो हांव थंय पोरांचेर तांचे फुलो आयकोन मागीर ती आमच्या संमेळाक आयली तशें दुसऱ्या जाग्यांनी वचून कोंकणीचें काम करतना करतना इल्लेशें समाज सेवा इल्लीशें करूंक म्हाका अवकाश म्हणलो हांव देवाक अर्गां दिता आनीक मेलविणा तसल्या इश्टांक अर्गां दिता कित्याक म्हळ्यार तांणी म्हाका सपोर्ट केलो सकट कामाक आनी त्या खातीर इल्लें काम करूंक म्हाका साद जालें आतां काल म्हणल्यार 87 म्हळ्यार 87 वर्सां प्राय गांवचें माथाऱ्यांचें घर आसा नांदीकोड्ड्या माथाऱ्या पाद्यापांचें घर आसा जुदे वास हो म्हूण थंय आमी पुरो माथारे एकामेका उलोवन थंय बरी खबर आसा आमी राखणो फाटल्या म्हयन्यांत तावणांव आयल्या उपरांत राखणो तावणे मांड म्हयन्याक एक दिवचो म्हणून राखणो म्हयन्याची व्यक्ती म्हणून सो म्हयन्याच्या पहिल्या हप्त्यांत आमी तो एक मांड हर एका म्हयन्यांत सेवा सपन आणि साधन म्हणून तो मांड राखण्याचो बापो मार्क वॉल्डर दिला आम्ही लोकांचो पत्रिकोद्यम जियेल्लो लोकांचो याजक बाप मार्क वॉल्डर म्हणल्या
संपवचे पैले वेळ असा आईच्या आंकड्याच्या कविता काणयेक. हिचे नाव अरुणिमा सिन्हा. पहिले तुम्ही गुगल करून पळया. एका काळार नॅशनल लेवल व्हॉलीबॉल आणि फुटबॉल प्लेयर जाऊन अरुणिमा ती चली असली. पण 2011 इसवेंत ती एका पंद्याटान भाग घेऊन म्हणून ट्रेनाचेर येत असताना थंयसर ट्रेना भितर सोर रिगले. हिच्या हातांतले बॅग ओन काढूंक पळयत असताना हिणे इल्ले रेजिस्ट केल्ल्यान त्या चलयेक कान ट्रेनातून भायर उडयलें. काय कितली फास्ट ट्रेन वेता तुमकां कळीत आसा. ती आनी एका पॅरलल ट्रॅकाचेर पडली आनी चिंचे पयले आनी एक ट्रेन तिच्या पायाचेर पास जावन गेलें. काय आनी संकीर्ण परिस्थिती अशी उपजली की तिचो पायस गँग्रीन जाता म्हणल्या खातीर कातर उडयजय पडलो. एक नॅशनल लेवलाक एथलिटाक असली एक परिस्थिती. पूण तिणें हत सोडूना आनी तिणें चिंतलें म्हाका आनी मुखार खेळोंक जावचें ना जाल्यारय कितें तरी साधन करीजय म्हणून तिका एक कृतक पांय बसयलो. आनी त्या पांयांतावन डॉक्टरांनी सांगिल्लें तुका सड्ड म्हळ्यार चलोंक जायत म्हणून. पूण इसो गोल इतलो व्हड आशिल्लो की तिणें मावंटेन क्लायंबींग सुरू केलें पर्वताक वेचें. आनी शेकी एक दीस अरुणिमा सिन्हा मावंट एवरेस्टाचेर चडली पयली अंगविकल वा हातपांय सामानांतल्या चलयां पैकी पयलें नांव तिचें जावंक पावलें. असले संकट काणी आयकतना आमच्या जिवितांत आसची पंत आव्हानां आमकां ल्हान म्हणून भोगतात. आनी की सबार स्वारस्यभरीत गणितां घेवन मुखल्या हप्त्यान परत तुमकां आमी मेळोवंक येता. ते दोन म्हण आसत निरंतर मनोरंजना खातीर पळोवन रावा दायजीबल 24/7. नमस्कार. मेळू तुका जिणेंत सदा समाधान रस. काळ जमोना भिजोंक येता कवितेचो पावस. बिरी बिरी पावस, बिरी बिरी पावस, बिरी बिरी पावस. सीझन 2.